हायवे वेल्या स्ट्रीट लाईटीची जबाबदारी पीडब्ल्यूडी नॅशनल हायवेची आपल्याकडेन त्याविषयी पावर ना। वीज मंत्री सुदिनान केले हात वयर। पीडब्ल्यूडी मंत्री म्हणटा वीज मंत्री असताना स्वतः जबाबदारी घेतालो। अंडरग्राउंड केबलिंग करप सोपे न्ही, 5 ते 10 वर्षां लागतली। किलोमीटरा फाटल्यान 50 लाख खर्च, वीज मंत्र्याचे रजाव। युनिटा फाटल्यान 2 पैसे वाढल्यार बळ जातलोच, बरी सेवा जाय जाल्यार चिमटो येतलोच। फकत कामगारांचोच विचार करू नकात, असले धोरणांनी इन्व्हेस्टरांचेर वाईट परिणाम जातलो। जाहीर वक्तव्य करचे आधी कंपन्यांचोय विचार करात। जीएसआयचो श्रम मंत्र्याचेर फार। कदंबाच्यो भयो चालूच, केन्ना डिझल नाशिल्ल्यान बंद, केन्ना टायर भायर सरता जाल्यार आता नवे प्रकरण। आपे व्हाळ केरी कदंबाचो ब्रेक फेल, वेळ बरो, ड्रायव्हरान कशी तरी बस थारयली। गोंया भायले चडशे लेखक सत्तेर आशिल्ल्यांचे चियरलिडर्स आमचे मदीं तयार जातात, म्हणटा ज्ञानपीठ अवॉर्डी भाई मावजो। भाईचो मडगांवां नागरी भोवमान। ज्येष्ठ पत्रकार एन राम म्हणटा चल्ला द्वेषाचे राजकारण। सरकाराकडच्यान कसलोच आधार नाशिल्ल्यान तशेंच केन्नाय पडपी पावसाक लागून पारंपारीक मीठ व्यवसायाचेर परिणाम। उत्पादन देंवता, मिठाचो व्यवसाय सोडून दिवपाची पाळी। म्हादय वेल्यान कर्नाटकात राजकारण तापता। विधानसभा वेंचणूक नजरे मुखार दवरून परत म्हादयचे नांवान प्रचार। सिटी रवीन खंय गोंयाक म्हादय विकली, काँग्रेसूय विशय काडिना। वाटाळाची वक्तव्यां।